Welcome back to Ingwa News. A 19-year-old youth lost his life after a car caught fire following a road accident on the national highway near Shidda Bambalim in the early hours of Saturday. The deceased, identified as Yash Mehta, was trapped inside the vehicle after the crash, while two other occupants managed to escape with injuries. Mehta was later rescued and shifted to Goa Medical College, where doctors declared him brought death. Police have launched an investigation to determine the cause of the accident and sequence of the events leading to the fire. आज सकाळी फुडें फुलांचो फुरीस बांबोळे हांगासर जो नॅशनल हायवे NH66 हांगा एक इको स्पोर्ट्स गाडी क्रॅश बॅरिकेडाक मारून दुसरे वाटेन पडली आनी थंय उजो लागलो त्या गाडयेक आनी उजो लागता त्या गाडयेन 3 जाण आशिल्ले, 3 यंग भुरगे आशिल्ले आनी त्या हितून एक भुरगो मरण पावलो आनी 2 जाणांक इंजुरी जाले. 2 जाणांक इंजुरी जाले तांकां GMCन शिफ्ट केलेले आसा आनी मरण पावलो ताका मॉर्चरीन शिफ्ट केलेले आसा. आनी ह्या हितून अग्निशामक दल जे पणजेचे हेंच्यांनी 4 सुमार पावून थंयसर जळटाली ती गाडी ती तेंच्यांनी पालयली आनी आगशी पुलीस ह्या हेचेर फुडें इन्वेस्टिगेट करता. ह्या गाडी क्रॅश बॅरिकेडाचेर मारली आनी कशे तरेन एक्सिडेंट जालो आनी कितें जालें हेचेर इन्वेस्टिगेट करता. अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7.